पिंग दाबायला आता कंपनी धाडपाच होतं ते आता त्यांच्याकडे गाडी असा तरी तुम्ही म्हाका धाडा आनी ते कितें आहा तेवूय धाडा. आणि तू तुला तू नंबर लागला ना तो 3-4 आहा आयज बस्तोड्या आमच्या बोविस्ता ह्या वाड्यार हे रूम रेंटाचो रूम एक आहा हांगासर तेका उजो पेटलो म्हणजे उजो इतलो सिवियर आसलो की तेंचे बाबड्यांचे सगळें रुमांतले सगळे जे साहित्य आसले सगळे मटेरियल सामान आसले ते सगळे जळोन विपून सगळे काबार जाले आणि ताबडतोब रूम रेंटाचे जे ओनर आसा तेंच्यांनी ताबडतोब आमचे फायर ब्रिगेड आपयली आणि जाता तितले जो उजो आसलो तो पालोवपाक ट्राय केलो पूण म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 75% कितें तेंचे रुमांतले सगळे जळोन हे जाल्या. पयलीं स्वतीर ताबडतोब ही फायर ब्रिगेड येयली म्हणून बरें पडलें कित्याक सिलिंडर बीन भितर आसले तेन्ना आमी पयले तेन्ना तेंच्यांनी उजो पालयलो आनी सिलिंडर पयलीं भायर काडलो आनी भितर बाबड्यांचे तेंचे सगळें उलपून सगळें संवसार तेंचो ते बिराडाक ती हांगासरली न्हू बिराडाक तेंचो संवसार भितरले सगळें कोण नासलीं हांगासर सगळीं कामाक गेल्लीं आनी भुरगीं स्कुलाक गेल्लीं. मागता सरकारा कडेन कितें तरी तांकां एक असिस्टंट फायनान्शियल सपोर्ट दिवचो कित्याक लागून ती सारकी गरीब हे आनी सांगपाक वायट दिसता की तेंचें कांयच हें जालें ना सगळें उलपून कित्याक धाकटो रूम तो आनी उजो एकदां पेट घेतलो काय तेंच्यांनी ट्राय केले लँडलॉर्ड जे कोण आसा ते तेंच्यांनी ट्राय केले हें करपाक पालोवपाक पूण तेंचे कडेन ते जालें ना कित्याक उजो एकदां पेट घेतलो तेंच्यांनी ते आनीक सांबाळूंक जालें ना. ताबडतोब फायर ब्रिगेड येयली आनी जाता तितले तेंच्यांनी प्रयत्न केले आनी पालयले. पंचायत कितें करतली? पंचायत थ्रू कितें सरपंच आमचे राजन नारोजी तशेंच हो वॉर्ड लागता सावियो मार्टिन्स हेका म्हाका खात्री आहा सावियो मार्टिन्स तांकां तेंचे जे मेंबर आसा हे हांगासरले घरचे लोक आसा तांकां कितें ना कितें सपोर्ट करतले जावं ओनरा थ्रू कितें तरी सावियो मार्टिन्स सरपंचा थ्रू कितें तरी तांकां फायनान्शियल एसिस्टंट हे दितले हितून कांय दुबाव ना.